Morji Khind, a tourism activities related project constructed under India's Swadesh Darshan scheme by spending ₹5.7 crores during Chief Minister Lakshmikant Parsekar's tenure, has been totally neglected and requires immediate attention from Goa Tourism Development Corporation. Speaking to the media, social worker Sanjay said, although government has spent crores of rupees on this project and now sanctioned another few crores of rupees for the repairs, which are going on for almost 2 years, and saw Chief Minister's attention on the repair work. थंयसर हांवें हांगा इनोग्रेशन केल्लें, पूण हांगा चालू केलां, पूण हांगा आतां ती लॉक मारला ताका, ते लॉक आजून काडूंक ना. कितें म्हणून चालू केलां हें, कितें म्हणून गोवर्मेंटान आमच्या लोकांचो पयसो कित्याक वेस्ट केला सांगा पळया. आतां पळय पार्सेकरान केलें, सोपते येयले, सोपते कडेन जावंक ना. आतां आमचो आरोलकर आसा, जीत आरोलकर, तेणी हेचेर लक्ष दिवंक जाय. तेणी आतां कितें केलें, तेणी 2 वर्सां उरल्या हेची. हे सुदेश दर्शन हे कित्याक लागून, कितें म्हणून लोकांनी पळोवपाचें सुदेश दर्शन. फावंटन आसा तो फावंटन थंय पुसला, सगळे मोठ टोट झाला थंय सगळे, हे कित्याक लोकांचो पैसो वेस्ट केला हो. But when contacted, former Chief Minister Lakshmikant Parsekar and brought to his attention of bad condition of Morji Khind, he said that not only Morji Khind but all projects undertaken during his tenure is neglected by current ruling government in Mandrem constituency. अरे ही गोष्ट अर्ध्यार, ही गोष्ट दुर्लक्षित, ती गोष्ट अधांतरीत असा, ही गोष्ट गैरवापर केला होता, अशेंच चाललेलें आसा. नवीन म्हाका खंयचीच गोष्ट आयिल्ली दिसूंक ना. एकय रितीन तेचें खंय कंप्लीट जालें जाल्यार तेचो वापर योग्य पद्दतीन जायना, अशेंच आसा. तुमची ब्युटिफिकेशन केल्ली खिंड तुमी म्हणटले, ब्युटिफिकेशन केल्ली दुसरी जागा आसली चोपडे जंक्शन, चोपडे सर्कल आनी जंक्शन. ब्युटिफिकेशन केल्ली आनी एक जागा हर्मलसून पालये वचणारो रस्तो, ताचें वायडनींग. मागीर केरीचो बीच, म्हणजे तेचें स्ट्रेंथनींग आनी ब्युटिफिकेशन. मागीर पार्श खाजन गुंडो अशे कितकेश्योच मागीर अश्वें आसा. म्हणजे ब्युटिफिकेशनाच्या नांवा सकयल आतां कोणें पळयल्यार तेचो गैरवापर जालो. म्हण एंट्रन्साकूच एक बरो स्पॉट म्हणून डेवलप जालो तो, पूण ज्या उद्देशान केल्लो तो उद्देश सफल जाल्लो म्हाका दिसना. सानेवेचे गांववाले किंवा कुशीकची मंडळी येवन जर थंय विरंगुळ्याक बसलेली, आतां पळयल्यार थंय लोकां मारलेलीं आसात. थंयसर बोटींग म्हणून आसलें तें बंद आसा. थंयसर कसलो रेस्टॉरंट बीन कितें आसा भुरग्यां खातीर, जे घसरगुंड्यो बीन कारंजे हे गोश्टी केल्लेले आसात, त्यो अनयूज्ड आसात. आनी अनयूज्ड उरतकीर की त्यो कळम येतात आनी पाड पाडटा. एक वर्स 2 वर्सां जर तशेंच उरलें जाल्यार मागीर असल्यो गोश्टी ह्यो कायम तेचे सर्विसिंगूय चालू दवरचें पडटा. ब्युरो रिपोर्ट प्रायम.